Psalm chapter 65 verse 2. कित्याक तू आमचे प्रार्थन ऐकताय सगळ्या मनशाकोळ तुझे सृष्टीन येता. Psalm chapter 107 verse 14. काळोखांतली आनी अंधकारांतली ताणें तांकां भायर काडली, तांच्यो सांखळी ताणें तुटयल्यो. Psalm chapter 119 verse 77. तुझी दया मुझेर येवं आनी हांव वाचतलों, कित्याक तुझे धर्मशास्त्र म्हाका संतोष दिता. Psalm chapter 119 verse 81. तुझ्या सोडवणेक हांव अत्रेकता, तुझ्या उतराचेर हांव भरवसो दवरता. John chapter 14 verse 6. जेसून ताका जाप दिली, हांव सुवात सत आनी जिवीत. मुझे मारिफात गेल्ल्या शिवाय कोणाच्यानी बापा सरशी वचूंक जायना. Psalm chapter 16 verse 11. तू म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय, तुझे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती आनी तुझ्या उजव्याक ससनाचे सुख. Psalm chapter 145 verse 14. परतेल्यांक सरस्पर आदार दिता, बागोवन गेल्ल्यांक तो नीट उबी करता. 10 verse 13. पवित्र पुस्तक सांगता त्या प्रमाणे सरस्पराचे नाव उलो मारतलो, हर एकलो तारण जडतलो. Psalm chapter 46 verse 1. देव आमचो आसरो आनी आमचे बोल, कष्ट आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. Psalm chapter 9 verse 9. दग्ध भोगतल्यांक सरस्पर एक भद्र आसरो तांच्या कष्टांच्या वेळार. Mark chapter 10 verse 46. अशे जेजू आनी ताचे शीस येरिको घेवन पावले. उपरांत येरिकोंतल्यान आपल्या शिसा सांगाता तो भायर सर वेतलो. लोकांचो व्हड एक जमो ताच्या फाटल्यान वेतलो तेदवा तिमेतुचो पूत बार्तिमेव नांवाचो एक कुरडो मार्गा देगेर भीक मागून आशिल्लो. नजरेचो जेजू ते वाटेन येता म्हूण आयकतच, दाविदाच्या पुता म्हजी काकूट कर म्हणून व्हडल्या ताळ्यान तो बोब मारूंक लागलो. तेदला जेजू रावलो आनी ताका हांगा आपया म्हणालो. शीस कुरड्याक आपोवन म्हणाले, धेर घे, उठ, तो तुका आपयता. तितल्यार ताणें आपलो शेलो काण उडयलो आनी सट्टकन उठोन तो जेजू सरशीन आयलो. जेजू ताका म्हणालो, वोस तुज्या भावार्थान तुका गूण केलो. आनी तक्षणच ताका दिश्ट मेळ्ळी आनी तो जेजू फाटल्यानच गेलो. Acts of Apostles chapter 4 verse 12. कित्याक आमकां सोडवोन दिवंक शकता तसलें दुसरें नांव आख्ख्या संवसारान देवान मनशाक दिल्लें ना. Philippians chapter 2 verse 6. सैमान तो देव, तरी त्या समासमपणाक तो लाबदोन रावलो ना. Psalm chapter 48 verse 14. अशें तुमी फुडल्या संततीक सांगून शकतल्यात, हो तो देव, आमचो देव ससनाच्या ससनाक, तो आमचो पुडारी सदांकाल. Luke chapter 19 verse 9. जेसून ताका म्हळे, आयच्या दिसा ह्या घराक बचावी आयल्या, कित्याक होय अब्रामाचो पूत. Wisdom chapter 7 verse 7. हांवें मागले आनी म्हाका समजोणी मेळ्ळी, हांवें विनंती केली आनी जाणवयाचो आत्मो मुजे सरशीन आयलो. Philippians chapter 4 verse 13. म्हाका बोल दितल्या सवे संगती हांव करूंक शकता. Isaiah chapter 40 verse 29. थकलेल्यांक तो सकत दिता, बोल नतलेल्यांक तो घटाय दिता. Psalm chapter 23 verse 4. काळक्या फलकांत हांव चलां तरी कसलेंच वायटाक हांव भियेना, कित्याक तूं मुजी सवय आसाय, तुजो दंडो आनी तुजे बेत म्हाका धैर्य दितात. Deuteronomy chapter 31 verse 8. सरस्परस तुज्या मुखल्यार वेतलो, तो तुजे सवे आसतलो आनी तुका सोडून घालचो ना आनी तो तुका सांडचो ना. Psalm chapter 149 verse 4. कित्याक सरस्पर आपल्या परचेचो मोग करता, दुबल्या धाकट्याक तो सैताचो मुकुट दिता. 7 verse 7. मागा आनी तुमी घेतल्यात, सोदा आनी तुमकां मेळटले, बडया आनी तुमकां उक्ते जातले.